सरकारान क्लियर सांगिल्लें की रस्तो आनी फोडप ना, बरोबर? तरी पावस पडटनाच रस्तो फोडप चालू आशिल्लें आणि हॉट मिक्सिंग कंप्लीट जावपाक जाय आशिल्लें तें पावस पडटनाच घालप चालू आशिल्लें. हय. The order is effective from May 15th. Oh. No road digging. Both in north and south collectors have issued orders. येस. पण कोणे ऐकल्या? चालू आहा. कोणेच ऐकूंक ना. आणि व्हॉट इज द एक्शन ऑन दॅट? करेक्ट. बरें, आणि पयलीं डिगींग केल्लें आशिल्लें तें तुमी सांगूंक जाय आशिल्लें तें पयलीं डिगींग केल्लें आसा तें अमूक डेटीक बंद करचें म्हणून. करेक्ट. Fill up the dug up No, road. I have seen new things being dug up. Dug up. I'm not even saying Chalu the asa. old ones. Yeah. So what is this? What is this preparedness we are talking about? We will, I think, going at this scale, we will never be prepared. This will be an annual feature. आणि हर वर्साक आमकां अशेंच जातलें. हय पांडुरंग बाब, हे विचित्र दिसून तुका. प्रमोद तू म्हणटा अशें की प्री मान्सून कामां जी आसात, हॉटमिक्स आसत किंवा लायटीची रिपेरिंग आसत किंवा गटारां साफ करपाचे आसत, हे किंवा झाडां कट करपाचे आसत, हे सगळी कामां जी आसात तू म्हणटा अशें की मेच्या एका मेची सुरवात जावपाक जाय आणि ती. पहिल्या दुसऱ्या तिसऱ्या आठवड्या मेरेन सोंपोवंक जाय. करेक्ट. कारण हेणें म्हटलें अशें की फाटली कांय वर्सां पयल्यार आमकां मे म्हयन्यात पावस हो पडटाच पडटा.